वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशे आहे तुम्ही? आय होप तुम बरे असतले. कितले दिसांनी आयज आम्ही सकल वयता. माझ्यान पाईप गेले, माझ्यान मोटर घेतला आणि आयने पण पाईप घेतला. शी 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 आता बी किती लागलं गेले असं चिकून लागलं. ओके सो आम्ही उदक घालपा वयताय कवत्या. ते कवती म्हणटा आसतले कितले दिसांनी तुका याद येयली न्हू आमगेली. मोटर बी सारको नासलो ह्यो, सो मोटर सारको करून तेणें हाडला आनी आमकां न्हू खूब लेट जालो. आतां टायम 5:30 जाला आनी आमी वयता उदक घालपाक. पळय पर्पल लिपत रावता कॅमेरा फाटल्यान. कित्याक गो कितें जाता? लिपयता मागे तकली मोठी जात दिसता न्हू. सारको बरोबर एडजस्ट करपाक ट्राय करता आनी पण लिपता फाटल्यान. ओके A few moments later. आता आमी खवत्याकडे पावला आनी हिंगा हांवें तें पयलें न्हू सामकी शॉकींग. म्हाका दिसलें जितलें वत पडलां ना आतां तें चड पडलां म्हूण. पूण सपोज आमी झाडां पयलें न्हू तुमकां कळटलें की कितलें वत पडलां. आनी पळय सगळीं झाडां आसा ती येल्लो कलर जाला बिकॉज तांकां उदक कमी जालें आनी वत चड जालें. सारकी पळय ती मुखार बी आनी करपल बी गा पळय. करपल्या टेंशन जालें अशें म्हाका. आतां सारकी सद्दां ना तांकां उदक घालपाक पडटलें आनी थिंगा तो कोम आसता तसो दवरपा पडटलो. एनीवेज आतां आमी ना पायप सगळें सारको करता आनीक उदक स्टार्ट मारता आतां. आनी तुमकां एक सांगो, आनी आयचो जो व्हिडिओ आसा न्हू तो न्यू मोबायलाचेर शूट करता. आतां जो व्हिडिओ शूट करता न्हू हांव तो न्यू मोबायलाचेर शूट करता. तुमी म्हाका सांगात की खंयच्या मोबायलाचेर व्हिडिओ बरो दिसता, त्या पयलींच्या काय ह्या न्यू मोबायलाचेर. समजलें? सो आतां बेगीन आमी पायप फीट करता नाजाल्यार आमकां खूब लेट जातलो. ऑलरेडी पावता आमकां 6 जालीं. आज सांजे 6 उलयता 6 जालीं. एक एटलीस्ट अर्द वर तरी मेळटलें आमकां उदक घालपाक. चल तर मागीर मेळटा. सो ना आतां आमी फास्ट अशें पायप लायलो. देवा स्टार्ट मारते. मार देवा नांव घेनी स्टार्ट मारता. कितले दीस बंद आसलो न्हू तो. मार स्टार्ट जाल्यार पुरो देवा. मार 1 2 3 स्टार्ट. बेगीन कर. स्पीड बारीक दवर तेगेली. स्टार्ट जाला. उदक येयलें. आता आपण पळया उदक येयना आनी उदक घान पळय येतलें. पायप खाली आसा पळय कितले खाली आसा पळय. दिवपाची गरज ना तूं स्टार्ट मार बेगीन. टायम जालो सगळें. एटलीस्ट थोडें तरी घालपा जाय ना उदक. नाल्यार आमगे येवन कांय फायदा पडना. उदक येता इल्लीलें येता पळय. आतां येवपा उदक येयलें. सो फायनली उदक येयलें आनी आमी थोड्याशा झाडां उदक घालपाक शकतले आतां. पळयात कितलें उदक येयलें तें. सो फायनली उदक येयलें आनी हादें उदक घालता मागीर हात आसा ते धुवता. सगळें चिको लागला आसा पळय. ओके सो आतां 7 जालीं आनी आमी कशें तरी सगळीं कवत्यां उदक घालून येयलीं. इतली बरें दिसली खबर आहा. दिसलें हांवें उदक पिलीं म्हण. सारकें न्हू 100% सारकें. ओके घरा कडेन वचून बेगीन न्हावपा जाय. सारकी गरमी जाला. घरा कडेन आयज ना शेव केल्ली. हे पळय ह्यो शेवयो आनी तितून हांवें मीठ घातलां
आनी सोय घातला. कळ्ळे शेव्यो आहा पळय त्यो उकडी ताळ्ळा पिठाच्यो. आतां तितून भितर हांव गोड घालतलें आनी गोड घाल्या नंतर तुमकां सांगता कशी टेस्ट लागता. हें ना काळे गोड, धवे गोड घाल्यार बरें लागना. काळे गोड जे आमी गांवांत तयार करतात ते जे गोड तुमी करता आसतना पयलें खबर आहा थिंगसान तें गोड हाडलेलें. सो जेच तुमी ऑलरेडी व्हिडियो पयला आसतलो. सो गोड इल्लेशें काडटा. तेजी कन्सिस्टन्सी पळय कितली दाट आसा ती. तो तेंकां आतां हितून घालतलें आनी कालयता. शेव खावन पळय गोड जालें काय म्हणून. मीठ कमी पडलें आं. बरें आसा सारकें तुगे आनी मीठ केन्ना कमी जाता. बेश्टी ना झाडार चडयता म्हाका आनी कांय ना.